नमस्कार. हांव नीता कुर्डीकार. म्हज्या कवितेचें नांव पावसाच्या दिसांनी. ही कविता RDX चॅनल गोवा ह्या वाहिनेचेर हांव सादर करतां. पावसाच्या दिसांनी. पावसाच्या दिसांनी मोग केलो लोठांनी. पावसाच्या दिसांनी मोग केलो लोठांनी. मनाच्या झऱ्यांतल्यान व्हांवत गेलो शेतांनी. व्हांवत गेलो शेतांनी. तना जाली रसाळ मना जाली म्होवाळ. तना जाली रसाळ मना जाली म्होवाळ. बिस्तगच बियाणी नागरांच्या तासांनी. बिस्तगच बियाणी नागरांच्या तासांनी. पावसाच्या दिसांनी मोग केलो लोठांनी. मनाच्या झऱ्यांतल्यान व्हांवत गेलो शेतांनी. व्हांवत गेलो शेतांनी. शेतां जाली पाचवी दिवंक लागली श्रुती. शेतां जाली पाचवी दिवंक लागली श्रुती. तान भूक निवता पळोवन दोळ्यांनी. तान भूक निवता पळोवन दोळ्यांनी. पावसाच्या दिसांनी मोग गेलो लोठांनी. मनाच्या झऱ्यांतल्यान व्हांवत गेलो शेतांनी. व्हांवत गेलो शेतांनी. कणसांक धोलयता माये मोगान वारो. कणसांक धोलयता माये मोगान वारो. खोसेलारां उसयटा धर्तरेच्या नसांनी. खोसेलारां उसयटा धर्तरेच्या नसांनी. पावसाच्या दिसांनी मोग केलो लोठांनी. मनाच्या झऱ्यांतल्यान व्हांवत गेलो शेतांनी. व्हांवत गेलो शेतांनी. कणसांनी धोलता माणुसकीचे गूण. कणसांनी धलता माणुसकीचे गूण. पयले वयले दाणे शेवण्याच्या चोचींनी. पयले वयले दाणे शेवण्याच्या चोचींनी. पावसाच्या दिसांनी मोग केलो लोठांनी. मनाच्या झऱ्यांतल्यान व्हांवत गेलो शेतांनी. व्हांवत गेलो शेतांनी.